तर देव मनीस जाल्ले गडीक न्ही आयची स्वादीक रात आयची. हे राती आमच्या सांगाता ताळे मेळोवया गावन गीत सायलेंट नायट होली नायट. जियेल्या लोकांक देखलो एक उजवाड. मोरणाची सावळी पडल्या गांवांत जियेल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. मातेवाच्या 4थ्या अध्यायान 16व्या वळीन आयकुंची ही उतरां मोरयेन जेजूची हाजरी आपल्या कुसव्यांतस बगुल्ली बोगणां आमकां कळटात. मावेका पिढीच्या अंतरान बुडिल्ल्या संवसारात बरोशाचें किरण जावन जल्मल्ल्या जेजू बाळगाक गोवळ्यांनी धरणीर पडोवन नमन केलो. आमी सर्व तांचे संगे मेळया बाळकाक नमन करया.
सगळे समान गोकुळामी दिव्या रायांच्या माया देव्या मिद्या भोग्या विराटी दिव्यामी आज आमच्या काळचा उदेंतीचे ते ग्राय भांगार दूब आनी मीर घेवन बेतलेहेमाक जेजूक नमन करूंक पावले. जुवांच्या वांजेलान 30व्या अध्यायान 16 वळींत आमी आयकले बरी. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकाच एकल्याच पुताक ओपून दिलो. सर्गा संवसाराचो रायतो तरी दुर्बळ गोरवां कावणेर जल्मोन काल्तिकाय ताणें दाखयली आनी तशेंच तो जियेलो. तर रायांच्या रायाक नामांकन गावया भावार्थ्यानो येया.
बसतेसो आज खावणेर न्हिदलां, सूर्याचें किरण हे रातीन बोरलां, मोरयेन बाळकाक वेंगून धरलां, भुंयचेर आछाप घडलां. स्वादीक रात आयची, प्रशांत रात आयची, उल्हास पावया, प्रणाम करया, बाळकाक वंदून सरपडया.
देवाच्या वांजेलांत 28 अध्यायांत 20व्या वळींत आमी अशें आयकता, संवसाराचे आखे पर्यंत हांव तुमचे सांगता आसतलो म्हूण उडास दवरा. सगळे श्रेश्ठेचो रचणार आमचे संगी रावोंक आयला. ताचो सांगात वावरतान ओळखोवया. ताचो संदेश जियेव हेरांक पासारया. शांती बऱ्या मनाच्या मनशांक संवसारी म्हण पासारल्ल्या बाळका जेजूक अशांती पयस करूंक ससाय आनी आधार मागोवन गावया गीत सगळी सृश्टी पावना. सगळी सृष्टी पावना बाळका दवरूंक तुका, कसो रिगलोय अशी गावडे सांग तूं म्हाका. प्रितीच्या ये बाळोका, वंदिता ये गारोका, सयो सोंपी काडटा तुका. रस्तारा सयो सोंपी काडटा तुका. सगळी सृष्टी पावना बाळका दवरूंक तुका, कसो रिगलोय अशी गावडे सांग तूं म्हाका. प्रितीच्या ये बाळोका, वंदिता ये गारोका, सयो सोंपी काडटा तुका. रस्तारा सयो सोंपी काडटा तुका. पातलो बापान म्हाका वसूंक संवसारा, चोरवण करशाक धाडलो म्हाका मनशा कुळाक. जागो थंयसर मेळ्ळो ना, म्हाका स्विकार केलो ना. जल्मलो गोरवाच्या गोठ्याक, तुजे पासून जल्मालो गोरवाच्या गोठ्याक. सांबाळणार ये बाळोका तूं संवसाराचो, सर्व वेदार रचणार तूं सगळे सृश्टीचो. आमचो वेस्ती त्याग घेतलाय, हस्तक पाळकी त्याग जालाय, खंय आसा तो वैभव तुजो. सांग म्हाका खंय आसा तो वैभव तुजो. सगळी सृष्टी पावना बाळका दवरूंक तुका, कसो रिगलोय अशी गावडे सांग तूं म्हाका. प्रितीच्या ये बाळोका, वंदिता ये गारोका, सयो सोंपी काडटा तुका. रस्तारा सयो सोंपी काडटा तुका. देव देवाचो देवला संवसारात, राय रायाचो नितला त्या तरणात. गोराजाचो गयटा संवसारात, आखो प्रकाश सगळ्या भुंयतळात. जेजू काडूंक सल्माला संतोष पावया, गोरवां गावडे निगला पोळेन रावया. गोडव्या संगी संतोष बरी गितां गावया. कवळ्या संगी मोगा बरी काणी काडया. जेजू काडूंक सल्माला संतोष पावया, गोरवां गावडे निगला पोळेन रावया. गोडव्या संगी संतोष बरी गितां गावया. कवळ्या संगी मोगा बरी काणी काडया. नित्य भाशेरान गोरवाच्या गोठ्यात, जल्माला आज आमचो सडवणकार. बरेचे द्वारी आयलो संवसारी, रायाचो
पिताचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्रत्म सैखोर तुमचे सगळे आसूं मोगचनो सुम्या जेजूचो जल्म संभ्रम आचरण करूंक आमी समेस्त ह्या देव तेंपलांत सांगाता जमल्या आयची देवस्तुती फळयांनी गुट लावन कावणेंत निदायिल्ल्या बाळकाची सोदना करया म्हणलो संदेश दिता बेतलेमांत जल्मल्ल्या जेजू बाळकाक सोदून काडच्याक देवदूतांनी गवळ्यांक दिल्लो गुर्तू फळयांनी गुट लावन कावण्यांत निदायिल्लो एक बाळक तुमकां मेळटलो आजून आमच्या जेजूक भेटूंक तसल्याच जाग्याक वचूंक जाय देखून हे संभ्रमीक मिसा बलिदान भेटोवन असहायक स्थितीन आसच्या मनशा जिवांनी जेजूक भेटूंक जाय आसची कृपा मागया भाव भयणीनो सगळ्या संवसारांत व्हडतो दिवस आज जावन आसा देवसो मनीसान मनशा मदें आयिल्लो दिवस मरये थंय आपलें जिवीत प्रारंभ केल्लो दीस जेजू देवाचो भोवतो देवा थंय आसोन आयच्या दिसा मनशा सैन घेवन मनशा मदें आयिल्लो दीस आमी आचरण करता आसतना आमी भागी जावन आसा कित्याक देव मनीसान आयिल्ल्या वरवीं आमी संवसारार खरेपणी देवाक वळखूंक शकल्या आनी आज आमी सकड देवाची भुरगीं हांगासर सांगाता मेळोन देवाक महिमा दिता ताज्या पुता जेजू क्रिस्त मारिफात हो दीस देवान आमकां फोव केल्ल्या वसो तूं ताका अर्घ दिवया आनी देवा सांगता आमी सकड एक जावन ही भेटोवणी सर्गींच्या बापाक आमी भेटोवया नितळ काळचा आनी मिसाचें बलिदान भेटोवच्या एक घडीभर आमच्या पातकांची दुखदार आमी भक्षाणे वागया सगळीं सांगता मेळोन आमी म्हणया सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पसत भगेव सदांच आमकां मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावूं Servis pura deva, servis
मनशां संसारी सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पातळताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उच्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे महिमा देवा कुंसर्गी महिमा देवा कुंसर्गी महिमा देवा कुंसर्गी शांती मनशां संसारी शांती मनशां संसारी शांती मनशां संसारी इत्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सर्गींच्या बापा ही भो पवित्र रात खऱ्या उजवाडाच्या पजळान तुवें भरली कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्या सपुताक काळोखान बुडलेल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय गोरवाच्या गोट्यान तो आमकार मायेचो अस्कत बाळोवंक जालो तरी तोच तुजे सारको व्हड आनी पदवेदार सर्गा संवसाराचो धनी म्हूण आमी ती बाबाठान सदमनता देखून एक दीस सर्गार्थाच्या संगता संपूर्ण उजवाडांत तुजी महिमा आनी संतोष भोगोवंक आमकां वर म्हूण मागता त्या समच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजगोट चलयता ससनाच्या ससना इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वचप काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फांकलो तुवें तांचो आनंद वाडयलोय तांचो संतोष चडयलोय लुवणेच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात तशें ती तुजे मुखार आनंदभरी जातात कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचें भाराचें झूं तांच्या खांदा वयलें लांकूड तांचेर जुलूम करतेल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयली धरणेर जनजंती सगळीं पायतणां आनी रक्तान लोळयलेलीं वस्त्रां उलपून वयतलीं आनी उज्याचो ग्रास जातली कित्याक एक बाळक आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला ताच्या खांदार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां विस्मीत भूत दिणार पदवेदार देव सस्तीक बाप शांतीचो कुंवर ताचो अधिकार वाडत वयतलो आनी ताच्या राजान सदांकाल शांती आसतली दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपलें राज चलयतलो आतां जावन नितेकाळी न्यायनितीन आनी प्रामाणीकपणान तें राज तो तीर करतलो आनी सांबाळटलो दळपारांचो सरेस्पद आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो देवाचें उतर हें देवाचें उतर
घोवा सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सर्व अदर आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारांत मितीन नितीन आनी भक्तीन जियो आनी आमच्या वत्या देवाच्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरीत येण्याक बागी बरवशान वाट पळोवन रावूंक ती कृपा आमकां शिकयता. आपणाक ताणें आमचे पासत बलिदान कसो भेटोवन दिलो. सर खोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करणो आदार उर्बेतात आसली एक पर्जा विंगडकन दवरचे खातीर ताणें हें केलें. देवाचें उतर हें. Alleluia, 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 Alleluia. ओर संतोषाची बरी खबर सगळ्या संवसाराक आजयता. जल्माला आज आमकां करूं दोस्त ख्रिस्तोवी. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुमकां सोम्या. त्या दिसांनी आगोस्तू चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी संवसाराचे जनगणन करूंक जाय म्हणून फर्मान धाडलें. हे पयलें जनगणन क्विरीन सिरियाचो अधिपती जावन आसल्या काळार काडिल्लें. देखून सोमेस्तां आपलें नांव दाखल करूंक आपापल्या स्वंत गांवांक गेलीं. जुजे दाविदाच्या घराण्याचो देखून गलिलियाच्या नजरेत शारांतावन जुदेयांत आसल्या दाविदाच्या शहराक बेतलेमाक आपलें नांव दाखल करच्याक गेलो. ताचे लागीं करार जाल्ली ताची पतीन मोरी ताचे सांगाता गेली. तोवळ ती बरली गर्भीण. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एक पुताक प्रसूत जाली. ताका तिणें फाळयांनी गुटलावन एक कावणेंत न्हिदायलो, कित्याक छत्रांत तांकां जागो मेळूंक नासलो. त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गोवळी जागे रावून आपल्या हिंडांचेर रातीची राखण करून आसले. तोवळ एकाच जाणें सर्वेस्पराचो दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोंवती फांकलो आनी ते भियान तरतरले. तो दूत तांकां म्हणालो, भियेनाकात. पळया, सगळे परजेक व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारोक जल्माला, तोच क्रिस्त सोमी. आनी हो तुमकां एक गुर्त. फाळयांनी गुटलावन खावणेंत न्हिदायलेलो एक बाळूक तुमकां मेळटलो. तितल्यार एकाच जाणें देवदूतां सांगाता सर्गींच्या दळबाराचो व्हड एक जोमो दिश्टी पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो, महिमा देवाक आती उन्नती आनी शांती देवाक मानवाल्यात त्या मनशांक संवसारी. देवाचे उतर हे.
करणी तुका क्रिसा देव मनीस जाला सडवणदार आमकां जल्माला. आंच पडव्यांनी गितां गायल्यांत ग्लोरिया इन एक्सेल्सिस देयो. काळोखाचें दांपण नाश जालें. देवान आपलो सल्लो जारी केलो. दाविदाच्या कुळयेंतावन आमकां उदेवून आयलो आमचो सडवणदार क्रिस्त सोमी. फिरगसगारांनो, भावा भयणीनो, तुमकां सोमेस्तांक बाळका जेजू आपल्या आशिर्वादांनी भरूं म्हणून मागता. कोविडाचें वारें वाळूनच आसा. आमची तोंडां मास्कां मुखांत्र दांपून आशिल्लीं. इल्ल्याशा दिसांनी ती नाकातावन तोंडाक आयली. तोंडाची देंवन काडकेक पावली. काडकेतावन देंवल्लें तें मास्क निकळोन एका कानाचेर उकळोंक सुरू जालें. आनी आतां तें उकळोन सकयल पडटा आसतना पॅसेंजर कोरोना आशिल्लें एक्सप्रेस कोरोना जावन प्रत्येक मास्क दामचीत आसली परिस्थिती आमचे मदेगांत आयल्या. कळीत ना परिस्थिती खंय पावतली, कितें जातली. पूण असल्या संदर्भार क्रिस्ताचें जनन संभ्रमांत भाग घेवच्याक आमकां सोमेस्तांक हो एक अवकाश फावो जाला. व्हडा संख्यान आमी हांगासर हजर आसाव. देवाक जावं अर्गां, महिमा आनी होगळा. ह्या दिसांनी आमी जायतें सोंसलां. इजिप्ताच्या सांगात बाबिलोनाच्या बंदडेंत सांपडून आशिल्ली इस्रायल परजा. आनी फाटल्या 9 म्हयन्यांतावन आमी एका रितीच्या बंदडेंत आसाव. इल्लीशी सुटका मेळोवंक सुरू जाली म्हणटा आसतना आनी एक भिरांत एका वादळा भाशेनच आमकां मारल्या. आनी असल्या संदर्भार क्रिस्मस हें क्रिस्ताचें जनन म्हाका आनी तुका कितें नियाळोवंक आपयता, कितें संदेश दिता. नियाळ करच्या आमचें प्रयत्न आमी करया. क्रिस्मस म्हणटा आसतना साबार संगती आमी येदोळूच आयकल्यात. नियाळ नासाव संभ्रम आमी आचरण केला आनी अति महत्वाचो संभ्रम एवकरिस्ताचें बलिदान भेटोवन हो संभ्रम आनीक दोट्टो करच्याक हांगासर आमी जमल्या वाचता. कसलो नियाळ आमी करया. ह्याच फिरगजेच्या एका ल्हानशा भुरग्या लागीं पोरूच हांवें विचारलें, जालो गे कुसवार कर. आनी भुरगें म्हणालें, जालें, लाडू करूंक बाकी आसा. लाडूय बसतात गी विचारलें. ना ना, लाडू करूंक आसात. कित्याक? खावंक म्हणच्या बदलाक भुरगें म्हणालें, वांटूंक आसा. कुसवार वांटूंक आसा. वय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, येदोळूच कुसवार आमी वांटला. मोगाच्यांक आमी इनामां दिल्यांत. घरांनी नेकेत रावंक कळटात. क्रिस्मस ट्री सजयला. तर इतलें पुरा केल्ल्याचो अर्थ कितें म्हणलें आमी पयलें समजून घेवंक आसा. पयलें जावन क्रिस्मस कुसवार. गोडशें म्हणटा आसतना, कुसवार म्हणटा आसतना आमी तयार करचो क्रिस्मसाच्या वेळार मात्र. उरल्या वेळार आमी कुसवार म्हणून आमी तयार करना. बेकरीतावन हाडटा, खाता. घरा प्रिपेर केल्लें म्हाका कळीत ना, थोडी करतात कोण ना. पूण क्रिस्मसा वेळार तयार करून आमी एकामेका वांटून दितना हाचो अर्थ कितें? क्रिस्ताची गोडसाण कितें आमी साकल्या ती गोडसाण आमी हेरांक दिवंक आसा आनी वांटून घेवंक आसा. हो संदेश जावन आसा क्रिस्मसाचो कुसवार आमी वांटता आसतना. आनी ती रुचीची प्रत्येक जावन कुकीज आमी तयार करता आसतना एका रितीचे मोगाचें इनाम जावन आसा हे कुकीजां. आनी ती गोडसाण आमी दिता आसतना क्रिस्ताची गोडसाण आमी एकामेका वांटूंक आसा. दुसरें जावन क्रिस्मसाचें गिफ्ट. जायतीं गिफ्टां तुमकां येदोळूच आशार पाशार जाल्यांत कोणना. म्हाका 1-2 आयल्यांत. आनी हाचो अर्थ कितें? क्रिस्मस गिफ्टाचो अर्थ कितें? आमी एकामेका दिता आसतना कोणाक आमी दिता? मोगाच्या मनशांक मोगाचें इनाम दिता. पूण पापा फ्रांसिसाचो उलो ह्या दिसांनी आसा. फाटल्या 2 दिसां पयलें ट्विटराचेर ताणें सांगिल्लें आसा, तुमची इनामां केवल मोगाच्या मनशांक न्हय, बगार गरजेवंतांक आशिल्ल्यांकी जावन आसा. तांकांय तुमच्या कुंकेचो हात दिसय. आनी ही इनामां दिता आसतना देवान आपल्या पुताक ह्या संवसाराक धाडन आमची सोडवण करच्याक दिल्लें वर्त्या इनामाचो गूट आमी नियाळटा. आनी देवान दिल्लें तें इनाम आमकां दिल्लें जेजूचें. आनी असलो आमी क्रिस्मस गिफ्ट दिता आसतना त्याच संदेश आमी वांटूंक आसा. आनी तिसरें जावन क्रिस्मसाची ट्री सजयता, लायट घाल आनी गिफ्टां उकळोवन. तर हाचो अर्थ कितें?
हिवाळ्या देशांनी या आईस पडच्या त्या गावांनी एव्हरग्रीन ट्री ह्या वर्गाक या पाईन ट्रीज आम्ही म्हणटा त्या वर्गाक सर्वलोलो रूख जावन आसा हो क्रिसमसाचो ट्री या क्रिसमस रूख आणि हिवाळ्या गावांत त्या वाटतो त्या हिवाळ्या दिसांनी वाटचो एकच एक तो रूख जावन आसा तो क्रिसमस ट्री आणि हो क्रिसमस ट्री आमकां बरवशाचो संदेश दिता कित्याक कश्टांत आमी संपडून आसा ह्या दिसांच्या आमी संपडत आसतना जायते फावटी आमचे थंय निराश जाल्या आमी निराशेक सांपडल्या असल्या संदर्भार क्रिसमस जावं दी आमकां बरवशाचें क्रिसमस ट्री आमकां बरवशाचो संदेश दिता आसतना इमानुवेल देव आमचे सोवे आणि आमचे मध्ये हे संतोषान आमी वाटेली जावच्याक आमकां आज आपयता इमानुवेल देव आमचे सोवे म्हणटा आसतना केवळ संतोषांत मात्र न्ही बगार कष्टा दुखांती आज आमी त्या संतोष साधूंक जाय तेन्ना मात्र देव आमचे सोवे आसा म्हणल्या त्या उतराक आमकां एक अर्थ सोदूंक जातलो इजाया प्रवादाचें पुस्तक अध्याय 62:11 आणि ही उतरां आयकत आसतना आमी बरवसो सांगचो न्ही देव आमचे सोवे आसा म्हणून आमी पातयेवंक जाय कित्याक इजाया प्रवादाची उतरां अशीं आसात सियोनांत फांत्या परी प्रामाणीक परसळ सर आणि जळटे दिवे परी तिचें तारण प्रकाश वांकयसर हांव सियोनांत वगो रमचो ना इजाया प्रवाद्याची बरवशाची ती उतरां प्रवादपणाची आणि तेंचं पुस्तक म्हूण धरून अध्याय 62:5 आमी पळयलें जाल्यार जशें एक तरणाटो चलो तरणाट्या चलयेतय लग्न जाता तशें हांव लग्न जातलो म्हणून सर्वेस्पर देवाची उतरां आमकां आज बरवशाची दिता आसतना बापान आपल्या पुताक ह्या संवसारी दिल्लें हें घडीत आमी संभ्रमता आसतना क्रिसमस केवळ आपणावचें न्ही बगार दिवचें जावन आसा इट्स नॉट ओन्ली रिसिवींग बट इट्स गिवींग आणि देवस्तुतेची उतरां आज आमकां तेंच शिकयतात 3 संगती आज प्रमुख जावन आयच्या देवस्तुतेची पयलें वाचप कीर्तन दुसरें वाचप आनी वांजेलाची वाचपां आमकां शिकयतात कितें जावंक आसतलें कितें जालें आनी कितें करूंक आसा पयलें वाचप इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें कितें घडोवंक आसा कितें जावंक आसतलें आमी वाचलें जाल्यार भिरांतेचें जू खांद्या वयलें सकयल बनून ल्हानपूड हुलपल्लेल्या बरे ते संतोषान आणि दुसरें जावन लुवणेच्या समयार कितें संतोष आसा तसलो कित्याक राजवटकी सदांकाळ बाळचे तसली म्हणजे बरवशाची उतरां हांगासर इजाया प्रवादी आमचे मुखार दवरता आणि कश्टांत बरवसून रावंक तो उलो दिता तुमचे थंय आसलें जू कितें जडाय आसा ती सकयल पडटली हुलपन वेतलें आनी तदना कंडी जावन आमकां खुशी जाता कश्ट आमचे तावन पयस वेता आसतना आनी तसलो बरवसो तुमकां मेळटलो म्हणटा आणि आयच्या वांजेलाचें वाचप लुकाच्या वांजेलांतलें आनी कीर्तन आमकां तेंच सांगता कितें जावंक आसलें तें घडीत कशें घडलें हें आमी आयच्या कीर्तनांत आनी आयच्या वाचपांत या वांजेलाच्या वाचपांत आमी आयकता आनी तोच दाबाजो आमी हांगासर संभ्रम करून आसा आनी ह्या वेळा सांत आगोस्तिनीची उतरां तुमी न्हिदल्ल्यानो उठा देव तुमचे खातीर मनीस जाला तुमी न्हिदल्ल्यानो उठा देव तुमचे खातीर मनीस जाला कित्याक तो मनीस जाल्लो ना जाल्यार आमी सासणाचें मरण आमी भोगते आसल्या ताची काकुळट नातली जाल्यार आमकां अंत नातलें समाधान आमचे थंय आसतें आतां आमकां समाधान मेळ्ळां ताणें आमचे थंय मरण वांटून घेतलें नातलें जाल्यार परत आमी पुनर्जिवंत जाते ना ताणें आमच्या कुमकेक येवंक नातलें जाल्यार आमी भायर पडटे आसल्या आनी तो येवना तर आमी नास जातेल्या सांत आगोस्तिनीची उतरां आमकां आयचे फेस्त आमी संभ्रमता आसतना बोवडत्या रितीन नियाळोवंक आमकां आपोवणें दिता आनी आयचें दुसरें वाचप तिताक बरयल्लें ताच्या दुसऱ्या येण्याक आमी बरवशान एकामेकाक आदार दिवन जियोवंक मोग वांटोवंक आनी नितीन आनी भक्तीन जियोवंक आमकां आपोवणें दिता त्या देखून आमी कसली जिणी जियोवंक जाय कसलो वावर करूंक जाय म्हणून आयचें दुसरें वाचप सांत पावलोन तिताक बरयल्लें आमकां आज विवारून सांगता आसतना आमची जिणी कसली जावंक जाय आज जायत्यो संगती आज आमचे मदगात आसात वांजेलांतली थोडी गणितां तुमचे मुखार दवरता आनी ताचे तावन आमची जिणी जर तर खंय चुकल्या जाल्यार आमी कशी बरी करयत म्हणल्यार थोडी निदर्शनां तुमचे मुखार दवरता आमचे थंय जायते गूण आसात वांजेलांतल्या थोड्या गणितांक ते गूण हांव सरी करूंक म्हजे प्रयत्न करता
नतनायलाचो पूर्वाभिप्रायाचो गुण आज आमचे थंय आसलो आमी सांडूंक आसा जो हांव सोवांचेल अध्याय 3 वळ 9. नजरेतांत कितें बरेंपण येत, नजरेतांत कितें बरेंपण येत, नातानायलाची सवालां. आज आमचे मदीं एक पूर्वाभिप्राय ह्या ग्रावंड प्रेजुडिस्ड आयडियाज कितें बरेंपण येत, केदाळ्यार आमी नेगेटिविटीचो सोदूंक आमी वेता. आज आमच्या जिणेंतलो हो गुण आमी पयस करूंक प्रयत्न करया, कित्याक देव आमचे मदीं आसा. आनी दुसरें जावन आमी आज पळोवंक जाय म्हणजे थंय त्या निकोदेमाचो गुण आसा गी जो हांव सोवांचेल अध्याय 3 वळ 2. अधिकारी तो जावन आसलो. जेजूस हरशीं येता आसतना काळोखान तो आयलो आनी ताचो काळोख म्हणटा आसतना केवळ आज भायलो काळोख गी म्हज्या अंतरंगांत या म्हज्या आत्म्यांत आसलो आत्मीक काळोख हांवें आज तो पयस करूंक जाय, कित्याक क्रिस्त आमचे मदें जल्मला, उजवाड आमकां फांकला. आनी तिसरें जावन सामारियाच्या स्त्रियेचो गुण. जेजू त्या बांयस हरशीं वता आसतना ती म्हणाली म्हजे लागीं कोळसो आसा, तुजे लागीं कांय ना, उदक कशें काडटाय. म्हजे लागीं कोळसो आसा, जायते फावटी आमची गुण तेंच न्ही. म्हजे लागीं आसा, हांवच म्हाका चुकत आसलें, हांवच पांडित्य, म्हजे उपरांत डिक्शनरींत ना, एन्सायक्लोपिडी ना, हांवच. आज म्हजे थंय असलो गुण आसा की हांवें आज तो पळोवंक जाय, हांवें तो म्हजे तोंडान काडूंक जाय. म्हजे थंय कितें अटॅचमेंट आसलें तें हांवें डिटॅच करूंक आसा. येदोळसो तुमच्या वॉट्सॅप ग्रुपान सांजेच्या वेळार तुमकां एक व्हिडिओ धाडिल्लो आसा, दया करून पळया आनी खंडी जावन हो संदेश नियाळोवंक तुमकां आनीक उपकाराचें पडटलें. आनी चवथें जावन क्राउड सिम्पटम्स आमी म्हणटा, म्हणजे गुंप. अध्याय 6 वळ 60. ही शिकवण कोणाक जाय तर, शिकवण कोणाक जाय, ही कश्टांची शिकवण कोणाक जाय. जायते फावटी आमी एकले आसतना वगत आसता, गुंपांत आसतना कितेंय जाता. असली परिस्थिती आज म्हजे थंय आसा की त्या देखून असले त्या लक्षण आसल्यार हांवें चिंतून भायर येवंक आसा. आनी 5वें जावन जदेव अधिकारीची लक्षणां अध्याय 4 वळ 40 आनी 9. ह्या संततेक नियमशास्त्राची वळखच ना. ते म्हणाले ह्या संततेक नियमशास्त्राची वळखच ना, देखून तांचेर शिराप बेसला. ते म्हणाले अध्याय 9 वळ 20 आनी 4. तुम्ही संपूर्ण पथकांत बुडल्यात म्हणून ते अधिकारी लोकांची केळकुळां करूंक लागले आनी आपूण सारकें उरले सारकें नात ते म्हणाले. आज म्हजी परिस्थिती तीच आसा की हांव सारको उरले सारकें ना तुमी सांगून आनी एकल्याचेर अपराध मांडचे प्रयत्न हांव करता गी. आनी 6वें जावन आवय बापायची लक्षणां अध्याय 9 वळ 22. एक व्यक्ती बरो जाता, अधिकारी ताका सवाल करता आसतना आवय बापाय लागीं सरता आसतना आवय बापाय म्हणटात तो प्रायेक पावला, जाय जाल्यार ताचेरच विचारा. जबाबदारी काडूंक तयार नासले, कित्याक अधिकाऱ्यांक ती आवय बापाय भियेली. आज जबाबदारेच्यो संगती म्हजे मुखार येता आसतना बियान हांव चुकारी मारून धांवता गी वा ती फेस करूंक या त्या फूड करूंक हांव तयार रावतां. आनी 7वें पिलाताचें लक्षण अध्याय 18 वळ 30 आनी 8. सवाल विचारले सत म्हळ्यार कितें. जेजूक सवाल विचारले ताणें सत म्हळ्यार कितें आनी जाप मेळच्या पयल्यान तो भायर गेलो. आज आमचे तशें आमची विशय आज असोच आसा. अर्द कुरें आयकुचें, अर्द कुरें समजून घेवचें आनी अर्द कुरें समजून एकाक एक गुंतून सुवासलें सुकरुंडे करता, आमी येली पोंडा पिली पोंड करता आनी कितें करना आसलें सगळें बदलावन घालता. आज म्हजी लक्षणां तिंच जावन आसा की अर्द कुरें आयकून आनी कितें करना ताका पुलान धरना आनी इल्लेशें करना वैभवीकरण करचें लक्षण म्हजें थंय आसा की. आज हे क्रिसमस आमी संभ्रमता आसतना मोगाच्या भावन आनी भयणीनो देव म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर मनीस जाला म्हणलें सत वळखून आसले नकारात्मक चिंतपातान भायर येवन बरवशाचें मोगाचे व्यक्ती जावच्याक जाय आसलो आदार हे आमी प्रार्थन आमी देवा मुखार दवरता आसतना हीच कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. आमेन. सर पुर्वेदरा बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताजे एकल्या पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र नवरी केपें समलो आमकां प्रियताम जल्मलो. ताका ताणें कसले ताका उत्साह जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनिकेतलो. तो मेल्ले मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो. सर्गाक सुटलो, सर पुर्वेदरा देवपाच्या फुड्या बसला. थंय मेल्ल्यांचे मनसुरे येतालो. समंता पवित्रज्ञा दोतोले पवित्र भक्तांचो एकता आत्मेचें मोक्षाणें उडीचें जिवन कोण शासनाचें जिवीत. आमेन. आमी सर देवा मुखार हांगासर आज जाल्ल्या वेळार
आमची मागणी आमच्यो गरजो सगळींच्या बापाक आमी भेटोवया आयच्या ह्या दिसा प्रत्येक जावन सुम्याच्या जल्मा दिसाक आमी कच्ची मागणी आमचो बाप स्विकार करून आमच्या गरजांक पावोवन दी आनी आमी मागले आमकां फावो करून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा साहेबाक बिस्पांक सर याजकांक आनी धर्मिकांक तूं राखून सांबाळून व्हर. तांच्या मिसावान सदांच जैत आनी जेजू क्रिस्ताची बरी खबर आनी शांती सगळ्यांक विस्तारूंक जाय अशी सकत आनी तुजो सांगात तांकां दी म्हूण आमी मागताव. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. देशाच्या आणि लोकांच्या अभिवृद्धी खातीर वावुरच्या आमच्या सर राजकीय मुखेल्यांचेर तुजे कृपेची देणी तांचेर तूं वत. तांणी सदांच जबाबदारेन त्यागान आनी मोगान लोकांची जतन करन आनी तांची सेवा करूंक तुज्या कुमकेचो हात तांकां दी म्हूण आमी मागताव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांक आनी भुरग्यांक क्रिस्ती बोवाटान घट कर. तांकां बरो फुडार आनी तांच्या वावरान तांकां जैत लाभय. काम नासता कश्ट नासच्या युवजनांक बरो फुडार लाभय. पिरगजेन समाजेन आनी कुटुंबान एक देखी बरी भुरगीं जावन वाडोवंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. कोरोना आनी इतर पिडेन कश्ट नासच्या आमच्या भाव भयणींक तांच्या पिडेंतले तांकां सुटका लाभय. तांची जतन घेवच्या कुटुंबदारांक तुज्या बेसावांनी बरो. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माचो संतोश तांचे थंय सदांच उरसो. तांचें जिवीत फळाबरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तुज्या पुताचे जल्माचें फेस्त आमी आचरतना आमच्या कुटुंबांत जेजूची शांत आनी संतोश राज करूं. आमच्या कुटुंबांत एकामेका थंय मनशापण दाखोवंक आनी जेजू क्रिस्ताचो मोग वांटून आमचें जिवीत तुका मनवचे परी जियोवंक आदार दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकॅरिस्तीच्या मेजा बोवारी एक कुटुंब जावन सांगाता मेळ्ळ्या. आमच्या पिरगज कुटुंबाचो वडील विगाराक याजकाक दियोकनाक आनी धर्मीक भयणीक तूं तुज्या विस्तार बेसावांनी बरो. आमचें पिरगज कुटुंब एकवटाचें शांतीचें आनी समाधानाचें कुटुंब बांदून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणी स्वर आमच्या गरजांचो उदास करून आमी मागया. बाळक जेजूचें आशिर्वाद आमच्या सर कुटुंबांनी आमकां फावो दी. देवा आमच्या सगळींच्या बापा आमची मागणी तूं स्विकार कर. आमच्या गरजान पाव आनी आमकां सर्वांक तुज्या उदारपणान गरजेन सांबाळ. सर वायटा विघ्नांतावन निवार. पिडे सिडे थावन आमकां बऱ्या भलायकेक सदांच हाड आनी अशें आमचें जिवीत तुज्या पुता सगळें संतोशान जियोवचें भाग आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सगळी जिणी आमची.
तुमचे आनी तुमचे बलिदान सर पुदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन मागात. प्रितीच्या बापाक तुजो पोत मनीस जावन आमच्या मनच्या सैम तुका एकवटलो वो अजापवंत गोटू संभ्रम जी बेठवणी हे प्रकाश प्रयत राती आमी तुका करता ती तुका मानो म्हूण आनी तिचे वरवीं आमकां अदेक अदेक ताचे सारकी कर म्हूण आमी मागता. त्यास तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर खाळी आनी सर्वंतय आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मुनीसलो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुज्या महिमेचो प्रकाश पांतलो. मनच्या रुपान दिसच्या देवाक वळखून आतां नांदिसच्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वसो आमची काळजां. देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सर्गींच्या दळबरां सांगती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया उगवी पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन सर जिवानी पवित्र जाता. उदेती धाम नसतम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयता साई. देखून बापा कालतेपणी आमी हे मागणी करता तुका भेटोवच्याक आमी आडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरता. तो पाराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परेंच्या वाण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशा पासत तें वारावतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थोसो गोड परगटुया. सोम्या जेजू तुझे वरण आम्ही समारंभा. तुझे पुनर्जीवन होय आम्ही परगटा. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अग्रेता. बापा आमच्या सोडवणे पसत तुझ्या पुतान सोसल्या कष्ट मरण असो, तेज्यानंद बरे पुन्हा जीवनपण असो आनी सर्गा सडल्या सावन भक्तीपणे उदास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण तेजी वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिजेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर. आनी जेजू सवे एक कूड आनी एकत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत आमकार मोरयेच्या, भाग्यवंत जोसे तिच्या पतीच्या, तुझ्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभावी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां संगता तुवें विंचून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं ताच्या विणवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या, पिटर पाऊल आमच्या गवळी बापाच्या आनी पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परचे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरतेचे पवित्र सभेक पावाटांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुझे उशीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपसान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून सुम्यान शिकयलेलें प्रार्थना धी घेवन गावुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव होवे जावं. तुझे राज आमकां ये. तुझी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जा. आमचो
सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितां सबस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्त जेणे बरोवशान अद्रक आमकां तुजे उदार काकूण ती सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक सोडटी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटां सांबाळ तुजी येता रास ओट चलयताय ससनाच्या ससना सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं एकामेकाक शांती दियात. वस जेजू देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती शेळयेच्या जेवणा पयले आमी सर सुभागी जेजूच्या आणि आमच्या गोमोगाळ बापा आम्हा पातक्यामध्ये आयचे रातीन जल्मल्ल्या तुझ्या पुताक निश्कळंक आमकारमयेच्या हातांनी पळोवन सांगूंक नजो तितलो संतोष तुका भोगलो त्याच पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान घेवन आमची काळजां दादोसपणान उल्हासतात तेच आमकां मयेच्या आदारान आनी राखणेन जेजू सारकी आमी दिसान दीस वाडोवन तुजें खाळी स्तंभ नासतना दादोशी करूंक आनी सुमेस्त मनशांक तुज्या मोगाची वळख दिवंक आमकां फोव कर हें आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी बसात. फादर विनोद आमचे सगळे आसात तांच्या नांवान फादर जेसन आनी दियोकॉन रॉन्सन आनी ब्रदर रिवन सगळे सर्वांक भागी नातालां फेस्ताचे उल्हास पाठयता तशेंच घरा आशिल्ल्यांक परगांवांत आसलेल्यांक बरें फेस्त मागता आनी भाळोक जेजूच्या आशिर्वादां सदांच तुमकां लाबून दी म्हूण मागता. I wish all of you Merry Christmas and blessing from the infant Lord. May Lord bless you all abundantly.
सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं अगणित मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो खाळो पयस केलो आनी ताच्या मायने मन जल्मा वरवीं ही पवित्र आत्मा जळशी केली. तोच बापू अगुणाचो खाळो पयस करूं आनी सुगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजां बरों. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोष बरयत खबर गवळ्यांक दिवंक आपल्या दुतांक पाठयले. तो बापू तुमची काळजां संतोषान भरूं आनी शुभ वर्तमाची दूत तुमकां करूं. बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं सर्ग आनी संवसारा मदें एकवट घडोवन हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टगात दिवं आनी सर्गींच्या सुखा तुमकां फावो. आनी सर पदवीदार देवाचो बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर सदांच आसूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देव देवाचो देवला संवसारांत रायाचो नितला त्या तणांत गोरांच्याचो गायता अंतराळांत मागोन प्रताप सगळ्या भुंयतळांत जेजू बाळक जल्माला संतोष पावया गोरवां कावळे दिगला पोळेर रावया कडव्या संगी संतोष बरीत गितां गावया कोवळ्या संगी मोगा बरीत गाणी काडया जेजू बाळक जल्माला संतोष पावया गोरवां कावळे दिगला पोळेर रावया कडव्या संगी संतोष बरीत गितां गावया कोवळ्या संगी मोगा बरीत गाणी काडया. रान वाटल्या क्रिस्ताचे जननाक वार्ता कैल्या विचित देखीला सर संतोषला दैवीक आनंद संवसारांत गोऱ्यांक शांती समाधान जेजू बाळक जल्माला संतोष पावया गोरवां कावळे दिगला पोळेर रावया कडव्या संगी संतोष बरीत गितां गावया कोवळ्या संगी मोगा बरीत गाणी काडया. गंधाने पाडता साधू मोजून स्वादी बेसाडटा जय गायता हांव उल्हासून तुका लवान लवान मोगाडटा रोगा जेजू बाळक जल्माला संतोष पावया गोरवां कावळे दिगला पोळेर रावया कडव्या संगी संतोष बरीत गितां गावया कोवळ्या संगी